भौमुगळा सर पदवेदारा देवा तूं आदी आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासून आमी तुका आर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय कोडीचे मदींचे आत्म्याची दादोसकाय दिलाय दैवी कुटुंब दिलाय भावार्थी लोक दिलाय तुका वळख काडली भाव भयणी भुरगीं दिलाय तांचो मोग आनी आदार दिलाय सांगात दिलाय ह्या पासून तुका आर्गां दिता कूड जीव वत्म प्राण ह्या स्वास तुवें दिलाय मात न्हय हर एक घडी ताजो पोस करनासाय ह्या पासून तुका आर्गां दिता तशेंच भौमुगळा बापा आयचो सगळो दीस तुका वळख काडल्या ह्या भावार्थी भुरग्यां मुखांत्र तुजी स्तुती करूंक तुजें आराधन करूंक तुका महिमा दिवन तुजें उतार आयकून आमी जिवीत जोडूंक तुवें आमकां फावो केलाय ह्या पासून तुका आर्गां आनी होगळाप दिताना ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्या त्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना तुज्या देवदूतांचो आदार दी पवित्र आत्म्याची कृपा आनी मार्गदर्शन दी तशेंच भौमुगळा बापा न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्येन आनी अधिकारान बरोवन ही सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच कळटेपणान ती मानून घेवन आमची जिणी तुज्या महिमे खातीर माना खातीर गळसूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 न्हिदेंतलो उठचो वेळ जालो आमचें तारण आमी सत्मांचो वेळ आयलो न्हिदेंतलो उठचो वेळ जालो आनी आमचें तारण आमी सत्मांचो वेळ जालो तुमी न्हिदेंतल्यान उठल्यात गी न्हिदेंतल्यान उठल्यात गी या न्हिदेंतूच आसात गेल्या त्या शेनवारा फादर जेरीन शिकवणेंत पयल्यांचें सांगिल्लें तुमी उठोवन आयल्यांत देखून जायते तुमी आयकूंक मेळ्ळें जायते तुमकां पळोवंक मेळ्ळें म्हणून वय गी न्ही खंयच्यान उठोवन आमी आयिल्ल्या न्हिदेंतलें उठोवन आयिल्ल्या वरवीं मात्र जायतें पळोवंक मेळ्ळें आनी जायतें आयकूंक मेळ्ळें म्हणून मोगाळ बाबा भयणानो हो पवित्र बायबल 2 न्हिदे विशयांत उलयता कितली न्हीद 2 न्हिदे विशयांत उलयता एक न्हीद आमी जाणाव आमी कुडींत आसता पर्यंत ह्या संवसारांत आसता पर्यंत आमकां कुडीक न्हीद आसा वय गी न्हय मागीर ही कूड म्हणल्यार संवसारीक जिवीत काबार जाल्या उपरांत आनी एक न्हीद आसा गी ना ती कसली न्हीद आत्म्याची न्ही मरणाची न्हीद कसली न्हीद मरणाची न्हीद ही न्हीद काबार जाल्या उपरांत ही आनी एक न्हीद आसा देखून 2 न्हिदे विशयांत हो पवित्र बायबल कितें करता उलयता ह्या सांगता मोगाळ बाबा भयणानो कुडीची न्हीद आमकां गरजेची वय गी न्ही न्हीद भोव गरजेची कुडीक देव कितें करता आमच्या कुडीक न्हीद दिता आनी आमच्या कुडीचे पुरा विश्व आसात पळया बरें करून कितें करता नवें करता सकाळीं उठताना वय गी न्ही न्हीद म्हळ्यार एक मेडिसन तुज्या आनी म्हज्या कुडीक तें मेडिसन दिवन राती आमकां बरें न्हिदेंत घालता आनी कुडीचे विश्व काम करून थकतात वय ते परत्यान देव कितें करता नव्या भलायकेन भरता देखून मेडिकल सायन्सा प्रकार 3 राती कंटिन्यू मनीस न्हिदाना जाल्यार ताचें ब्रेन नॉर्मल काम करिना खंय मागीर कितले राती 3 राती कंटिन्यू तूं आनी हांव न्हीद सोडटा जाल्यार ताचें ब्रेन मागीर नॉर्मल आसना तो कितें उलयता कितें सांगता म्हण कोणाक समजना मागीर त्या खातीर न्हीद गरजेची तुका आनी म्हाका आमकां कुडीकी न्हीद गरजेचीच आनी तुमी जाणात एक राती तुमी न्हीद सोडली म्हूण चिंता दुसरे दीस सकाळीं तुमकां मूड आसता गी तुमी पळया कोणेंय कितें सांगल्यार रे सोड सायबा म्हाका राती न्हीद ना कितल्या बरें जेवण तुमकां दिल्यार रे सोड सायबा म्हाका राती न्हीद ना कितेंय उलयल्यार म्हाका आयकूंक नाका सायबा कित्याक म्हाका राती न्हीद ना जाल्यार तुका दुसरो दीस पाड मोगाळ भावा भयणी न्हीद आसल्यार मात तुका दुसऱ्या दिसा बरी मूड आसता की आसना देखून सरेस्पर देव तुज्या म्हणजे कुडीक न्हीद दिता आमची बॉडी रिचार्ज करता रिकवर करता रिफ्रेश करता सगळें नवें करता आनी न्हीद कित्याक दिता म्हणल्यार आमी सगळो दीस चिंता वय ह्या ब्रेनांत चिंता ना न्हीद कित्याक दिता म्हळ्यार हें ब्रेन शटडावन करता देव राती शटडावन करता आनी आत्मो तो ताज्या ताब्यांत घेता कितें करता आमी न्हिदल्या वेळार आमचो आत्मो सरेस्पराच्या ताब्यान आसा आमचें ब्रेन तो शटडावन करता चिंचे इल्लें बंद कर इल्लें ताका रेस्ट दी इल्लें ताका शांतीन दवरी म्हणटा आनी कितें करता आत्मो ताज्या ताब्यांत घेता ताज्या हातांत घेता पूण आमी कितें करता एक फावटी त्या देवाच्या उतराक आमी खाल जायनासलेल्या वरवीं मोगाळ भावा भयणीनो निच्चो वेळ आमी जागे रावता जागे रावच्या वेळार आमी कितें करता हे मागीर आमी आयकोव्या ह्या विशयान कोण ही कामां करता गी म्हणून
आनी आतां म्हाका आतां 54 वर्सां म्हजी प्राय येता. येदोळ पर्यंत हांवें एंटी डिप्रेशनाचे टॅबलेट जावन दी, स्लीप टॅबलेट जावन दी हांवें घेवनात न्हिदे खातीर. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात थोड्यांक न्हीद येना वय मू, डिप्रेशना वरवीं न्हीद येनातल्या वरवीं ते टॅबलेट घेतात. टॅबलेटांत न्हीद तुका एक दीस येवंक पुरो, दुसरे दीस येवंक पुरो, तिसरे दीस तुजी भलायकी बरी जाल्यार उपरांत तें टॅबलेट जायगी नाका. कित्याक म्हळ्यार ब्लड रगत त्या टॅबलेटाचे गुलाम जाता. मागीर ते आमकां सदांकाल जाय पडटात. तुमी थोड्यांकी पळया, कितल्या बरें हॉटेल, 5 स्टार रूम, घर व्हरा तुमी, तांकां खंय गेल्यार न्हीद येना. थोड्यांक न्हीदच येना. कित्याक न्हीद येना? थोडी बारी भागी आसात. तुमी जाणात देवाची उतरां आयकूंक बसतना तांकां न्हीद येता. थोडी इतली भागी की इगर्जेंत बाजऱ्याक मीस करते आसा तांकां अळे तुमीच सांगलें. बारी भागी आसात. देवाचे उतरें म्हणटा मागीर आमी आयकोव्या. थोडी दावीद रायच म्हणटा हांव आडपडटा आनी म्हाका न्हीद येता म्हणटा तो. पळया न्ही कितल्या फटाफट, इतलो व्हडलो राय, इतले सैनीक आसा, इतली जबाबदारी आसा, जाल्यार तो म्हणटा आडपडटा आनी न्हीद येता. मागीर आमी आयकोव्या. देखून आज आमी देवाचे उतर आयकोव्या स्वादीक न्हिदे विशयांत. कसली न्हीद? स्वादीक न्हीद, स्वीट स्लीप म्हणटात इंग्लिशांत. न्हिदता वय आमी ती स्वादीक आसा गी, ती तातूंत शांती आसा गी, त्या न्हिदेंत समाधान आसा गी. म्हणून आमी आज त्या न्हिदे विशयांत इल्लें ध्यान करया. खंयच्या विशयांत? स्वादीक न्हिदे विशयांत आमी पयलीं आयकोव्या देवाचे उतर. मुणयो बूक अवस्वर 3 24वी वळ कितें म्हणटा आयकोव्या. प्रवर्ब 3:24 आमी आयकोव्या. तूं न्हिदूंक वेतना भिवूंचो नाय, तूं विशेव घेतना तुजी न्हीद स्वादीक जातली. तूं न्हिदूंक वेतना भियेवचो नाय आनी तुजी न्हीद, तूं विशेव घेतना, तूं विशेव घेतना तुजी न्हीद स्वादीक जातली. कितल्या जाणांक न्हिदोंक वेतना भिरांत दिसता न्ही गी. थोड्यांक न्हिदोंक वेचें म्हळ्यार भिरांत. कित्याक न्हिदोंक वेचें म्हळ्यार भिरांत? कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात खंयसर देवाचें उतार आसा पळया, तुका देव एक भासावणी करता जाल्यार थंय देवचारय आसा. आतां देव कितें म्हणटा? तूं न्हिदोंक वेतना भियोवचो नाय म्हणटा. पूण देवचार कितें म्हणटा? हांव तुका न्हिदेंत भिरांत हाडटलो म्हणटा. देव म्हणटा तुजी न्हीद स्वादीक जातली म्हणून. पूण देवचार म्हणटा ना, तुका सोरो फाडटा न्हिदेंत, आग्गे वाडटा, उदकाचो सांको वाडटा, न्हंय हाडटा, दर्यो हाडटा, थंय लोटून घालता आनी तुका भियेशें करता म्हणटा. म्हणटा की म्हणना? पळया हांगा लांब न्हीद 10 ते 12 वरांच्या न्हिदे विशयांत हांगा उलयता की ना, लांब न्हिदे विशयांत उलयना. ह्या एक मोटवी न्हीद 5 ते 6 वरां पर्यंत थोडी न्हिदतात. ह्या मोटवे न्हिद्या विशयांत ती देव उलयना, देवाचे उतार उलयना. पूण खंयच्या न्हिदे विशयांत उलयता? स्वादीक न्हिदे विशयांत उलयता. पूण आमी कितलो वेळ न्हिदता हें गरजेचें न्हय. ती न्हीद स्वादीक आसा की, त्या न्हिदेंत शांती आसा की, तुका आनी म्हाका हें गरजेचें आनी हें दिवचें देवान मोगाळ बाबा भयणानो. पळया थोडीं कितें करतात, तुमी आतां आसात न्हिदच्या पयलें तुमी कितें करतात म्हाका कोणी म्हणी सांगा पळया. न्हिदच्या पयलें, न्हिदूंक वयच्या पयलें तुमी कितें करतात? थोडीं जावं पुरो मागणें करतात वय मू. थोडीं देवाचें उतार आयकून न्हिदतात वय मू. थोडीं न्हिदल्या कडेन शिकोवण घालना, ती काबार जाता जाता चलो नासतना तांकां न्हीद पडटा वय मू. हें भोव बरें. थोडीं कितें करतात? न्हिदच्या पयलें टीव्ही पळयतात, मोबायल पळयतात, कसले व्हिडियो पळयतात आनी न्हिदोंक वेतात. तांकां न्हिदेंत कितें येता? भिरांत येता म्हणटा. स्वादीक जायना तांची न्हीद. हांगा एक मागण्या घेतिल्ली एक भयण फाटल्या दिसांनी, तिणें म्हाजे लागीं म्हळें 22 या 23 वर्सांचो तिचो भुरगो राती न्हिदोंक वेच्या पयलें, आतां टॉयलेटाक वॉशरूमांत वचत जाल्यार काय आमकां पयल्याच्या बरी गुड्यार वचचें म्हण आसा गी. खंय आसा? घरा भितर आसा. त्या तरणाट्याक घरा भितर वॉशरूमाक वचूंक ताका भिरांत खंय? हांवें सांगता एज खंय. हांवें म्हळ्यार कितें तुमच्या घरांत घाले भूत आसा गी म्हणून. ना ब्रदर, तशें कांय ना. वो न्हिदच्या पयलें क्रायम स्टोरी पळयता, न्हिदच्या पयलें CID पळयता. खंय कितें पळयता? क्रायम स्टोरी आनी CID हे 2 सिरियल ताणें पळोवचें खंय. हें पळोवन तो इतलो भिरांतींत भरता की ताज्या घरा भितर आसल्या वॉशरूमांत वचूंक ताका भिरांत दिसता. पूण आमी न्हिदच्या पयलें मागणें करता, देवाचें तर वाचता, आयकता, न्हिदता जाल्यार तुका थंयसर देवसार भिरांत हाडिना. मात्र न्हय, तुजी आनी म्हजी न्हीद कितें जातली? स्वादीक जातली म्हणटा मोगाळ भावा भयणानो. पूण पळया थोडीं जाणां न्हिदतात, वचून न्हिदतात. आतां प्रत्येक जावन सांगता आमच्या भयण्यो स्त्रियो आसात वय मू, ह्यो स्त्रियो वचून न्हिदतात. न्हिदल्या उपरांत तांकां भिरांत कसली? बॉडी वचून न्हिदला, आड पडला, मायंड काम करते आसता.
फाल्यां ब्रेकफास्ट काल करचें, फाल्यां दनपारां टिफीन काल दिवचें कामाक वेतेल्याक, फाल्यां कितें रांदचें, बॉडी कितें जाला न्हिदला, कूड आडपडला बेड्डार, मायंडांत फाल्यांची कामां आसा ते आसात, फाल्यांची भिरांत आसा, वो फाल्यां कशें वेचें, कशें हाडचें, कितें करचें ह्या भिरांत थोडी आसात. ही एक अडकळ मोगाळ बाबडे तुज्या न्हिदेक. जेजून कितें म्हणलां, फाल्यांची खंत फाल्यांक बरो, आयची खंत आजीक बरो, फाल्यांक दुसरी एक्स्ट्रा खंत आसा म्हणटा. फाल्यांची खंत तूं राती खाण, भुरग्यांक कितें ब्रेकफास्ट करचो बीन त्या भिरांतीन तुका आयच्या रातीची न्हीद पाड जाली की जावना. पळया न्ही गे देवाचे उतर कितलें सत म्हणून. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो, कितलें जावं दी 1 वार या 2 वार 3 वरां कितले आमी न्हिदता जाल्यार ती न्हीद कितें जायची, ती स्वादीक जायची. त्या न्हिदेंत भिरांत मेळोंक नज आमकां. कितें मेळोंक नज, केन्नाय त्या न्हिदेंत भिरांत तुका आनी म्हाका मेळोंक नज. मुखार आयकव्या किर्तनाचो बूक अवस्वर 3:5 दावीद रायान एक उतार बरयला. साम 3:5 दावीद राय कितें म्हणटा, इतल्या व्हडलो राय, इतले व्हडले सैनीक आसा, इतले राटावळी आसात जाल्यार तो कितें म्हणटा पळया. हांव आड पडटां आनी न्हिदतां, हांव परतून उठतां, कित्याक सर्वेस्पोर म्हाका सांबाळटा. कोण ताका सांबाळटा, कोण दावीद रायाक उठयता न्हिदेंतलो. आमी जायती चिंता आमकां मोबायल उठयता म्हणून मोगाळ भावा भयणीनो, अलार्म जालें देखून हांव उठलीं, अलार्म जावना देखून आज हांव उठोंक वच्चुना गो, न्हिदोनूच पडली रे म्हणटा आमी. दावीद राय अलार्माक महिमा दिना, दावीद राय मोबायलाक महिमा दिना, दावीद राय खंयच्या इलेक्ट्रॉनीक वस्तूक महिमा दिना. तो महिमा कोणाक दिता, सरेस्परान म्हाका उठयलो, सरेस्परान म्हाका जागयलो म्हणटा. आमी कितलीं जाणां सकाळीं उठोन अशीच देवाक महिमा दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी मागण्या घेवंक इल्लो वेळ जाता ना, आज अलार्म जावंक वच्चुना, बरें जाल्यार पेटो घोंकलो म्हणून, ना जाल्यार उठनासली, बरें जाल्यार कोंब्यान 7 घालो म्हणून, ना जाल्यार हांव थंयच न्हिदुल्लो. कितल्या फावटी आमी म्हणटा. आनी कितलो भागी पळया, हांव आड पडटा आनी म्हाका कोणी तुमी तसले आसात गी हांगा, आड पडटा आनी भारी भागी, भारी भागी. हांगा आड पडाचें म्हणना, थोड्यांक बसल्या कडेनच. आमी ताज्याकी चड भागी न्ही गे, दाविदा प्रास आमी चड भागी न्ही गे. कोणी आसल्यार सांगा पळया तशी, हांव दाविदा प्रास चड भागी, म्हाका आड पडची गज ना, बसल्या तक्षण सोम्या. हांवें एपडी तरणाटो एक म्हज्या लागीं आयलो उलोवंक. एक म्हाका दिसता 23 या 24 वर्सां जायत आतां न्ही, सुमार म्हयने जाले. ब्रदर काल दनपारां तुमी शिकोवन दिल्ली पळया, भारी बरी आसली म्हणूं लागलो, भारी बरी आसली म्हणूं लागलो. वय गी भारी बरी गी. पूण हांवें बाबा तूं बसलो, तूं इल्लोसो जेम काडटलो पळयल्लें हांवें, तुजे दोळे इल्ले जेमेतले काल. कितें जालें गी अशें म्हणटाना, ना ब्रदर तुमी उलोवंक सुरू केल्लेशें म्हाका सर्गच चुकतो जाल्लो, हांव शीत सरकारत. तुमी तशें कितलीं जाणां म्हजें हांवें उलोवंक सुरू करता सर्ग पळयतात गी. वडोर ब्रदरांनी सांगलें न्ही गी, सर्गींची शांती सरकारच उरोना, ती देंवन सकला हांगा बसोन सर्ग पळोवची गरज ना. हांव न्हिदता आनी तक्षण म्हाका कितें पडटा पळया. तुमी ताज्या विशयान ध्यान करतात, इतल्या व्हडलो राय न्ही गे, इतले राटावळी आसा, इतलें सैन्य आसा, इतलो लोक आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, न्हिदता आनी ताका तक्षण. आमी वडोल सांगलें न्ही गे, आमची बॉडी आमी आड घालता पूण मायंड आमची कामां करते रावता. फाल्यांची कामां, परवांची कामां आनी कितल्या वर्सांच्या उपरांतली कामां. आतां तुमी चिंता, एक मनीस नॉर्मली 7 या 8 वरां न्हिदता गे, न्हिदता वय मू. 7 या 8 वरां आमी 100% आमी धरतना 33% जाता की जायना. तर आमी न्हिदोन कितलीं वर्सां काडली 100 वर्सांत. 33 वर्सां आमी कितें केली, न्हिदोनूच काडली. ताच्या उपरांत आमी इगर्जेंत वचून न्हिदता तें विंगड, रेतीरीच्या हॉलान न्हिदता तें विंगड, आनी खंय बस्सार आतां हांगाच्यान मँगलोर सोगल्यार आमकां कितें जाता, ती न्हीद विंगड. ट्रेनीर फ्लायटार आतां तुमी पुरा न्हीद कावंट करा, तुमी खंय खंय न्हिदल्ली. आमची कितलीं वर्सां न्हिदोन वेतात पळया, कितलीं वर्सां न्हिदोन वेतात पळया. आमी जागे रावन उबे रावन काम करून कितलीं वर्सां वेतात मोगाळ भावा भयणींनी. आमी चिंतिना, खंय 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 आमी न्हिदना मोगाळ भावा भयण्यान. खंय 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 एक एक फुडें आमकां कितें जाता की म्हळ्यार खंय आमी न्हिदाजे थंय आमी न्हिदना, खंय आमी न्हिदोंक नवचो थंय आमी न्हिदता. पळया देवान कितें दिला, रात दिला वय मू.
दाविद्रे म्हणटा आड पडता आनी तो न्हिदता. तो चिंतूंक वचना फाल्यांचें कितें जाता चिंतना. फाल्यां कोण आसा? सर्वेस्पर आसा. तो फाल्यांचें चिंतना. आमी बेड्डार आड पडटा पूण फाल्यांचें चिंतून परवांचें चिंतून आमची कितली न्हीद आमी पाड करता मोगाळ बाबा भयणानो. आता आनी एक उदाहरण आयकोवया. तोच दाविद्राय कितें म्हणटा किर्तनाचो बुक स्वर 4:8 ओळ आमी आयकोवया. साम चॅप्टर 4:8 आमी आयकोवया. कितें म्हणटा? शांतीन हांव आड पडटा आनी म्हाका न्हीद पडटा कित्याक तूं मात्र सर्वस्परा म्हाका सुरक्षीत विश्व घेवंक दितलोय. तो कसो आड पडता? आमी न्ही थोड्यांची संवय आसा न्हिदोंक वयच्या पयलें लढाई झगडें करनिले मारामारी करनिले ताका तशें अशें सांगून वयतना आमकां न्हीद पडटा. आगी हांगा शांतीन आड पडचें म्हळ्यार एकल्यान आड पडचें. एक सुरो तो म्हणटा हांव एक सुरो आसतानाय म्हाका न्हीद येता. हिंदी बायबल वाचल्यार तुमकां कळटा. अकेले में है अकेला मैं सोता हूँ तब भी मुझे शांति है म्हणटा तो. थोड्यांक प्रत्येक जावन एकलो या एक सून आसला न्हीद येना. तशें तुमी कोणी आसात गी एकलो आसतना न्हीद येना. एक सूर्य आसतना न्हीद येना. तो म्हणटा हांव एक सुरो आसा जाल्यार हांव शांतीन आसा म्हणटा. कसो आसा तो? एक सुरो आसा तरी हांव शांतीन आसा. आनी पळया निजाकी शांती म्हणल्यार कोण? देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्र आत्मा शांती दिता शांती तुका. आता तो एक सुरो आसतना ताचे सांगता न्हिदोंक कोण येता? शांती म्हणलो सर्वेस्पर तो येता म्हणटा दाविद्राय. हांव एक सुरो न्हय म्हणटा. एक सुरो आसल्यार म्हाका शांती आसा. शांती म्हणलो सर्वेस्पर म्हज्या न्हिदेंत येवन म्हाका शांती दिता म्हणटा तो. आमी पदऱ्या बांदे कंतार बोल शांती दातारा कुरपे सागोरा जेजू सोम्यांक तुमी. म्हाका एक एक पावटी आजाप जाता. आमी हांगा कितें म्हणटा एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हणटा मो. ह्या हॉलांत मात्र तो सोमींगी न्हय. हर एका जाग्यार हर एका घडये हर एका वेळार तो सोमी म्हजे सांगात आसा म्हणचे चिंताप मोगाळ भाव भयणानो. ह्या वेळार मात्र तुका आनी म्हाका शांती मेळटा. आमी घरा गेल्ल्या कुडले कंपनीन गेल्ल्या कुडले खंयच्या गांवांत गेल्ल्या कुडले हांव एक सुरो हांव कोणी ना म्हणल्यार खंय गेलो तुजो सोमी खंय गेलो म्हजो सोमी. दाविद्राक असलें केन्नाय ताच्या जिवितांत घडोवंक ना. एक सुरो मैं अकेला हूँ हें चिंतूंकूच ना तेणें. तो म्हणटा एक सुरो आसल्यार शांती म्हणलो सर्वेस्पर म्हजे सवय एक वडता त्या शांतींत हांव आड पडटा म्हणटा तो. परत वाच बाय परत वाच तेवतार. शांतीन हांव आड पडटा शांतीन हांव आड पडटा आनी म्हाका न्हीद पडटा कित्याक तूं मात्र सर्वेस्परा म्हाका सुरक्षीत विश्व घेवंक दितलोय. कोण न्हीद आज न्हीद कोणाक दिता? मात्री दिना. एंटी डिप्रेशन टॅबलेट तुका म्हाका न्हीद दिना. स्लिपींग टॅबलेट तुका म्हाका न्हीद दिना. सर्वेस्पर मात्र तुका म्हाका न्हीद दिता. कोण न्हीद दिता? सर्वेस्पर न्हीद दिता मात्र न्ही दुसरे दीस परत तो म्हाका उठयता जागयता म्हणटा दाविद्राय. आमी देवाची कामां करतना देवाक महिमा दितना बऱ्यांतली बरी न्हीद येता गी येना तुमकां? हांव सांगता हांव हांगा शुक्रार शनिवारा 2 दीस देवाचे उतर दिता. आयतारा शनिवारा राती म्हाका अशी न्हीद पडटा बरी बरी न्हीद पडटा. कित्याक म्हळ्यार हांगात हांव सकत भायर वेता गी वसाना. सकत भायर वेता. तूं सोम्याचें काम करतना सोम्या खातीर वावर करतना तुजें तावन दैवीक सकत भायर वयतना तुका पुरासाण जाता. जेजून कितें म्हळ्यार रक्तास्रावाच्या स्त्रियेक कितें म्हणलें? वचून आपडिलें जेजूक वय मू ती बरी जाली वय मू. सोम्यांक सांगलें की तिणें ना सोम्यान कितें म्हळें म्हजें तावन एक सकत भायर गेली. तूं सोम्याक वावर करतना सोम्या सांगता जी येतना सोम्यांक महिमा दितना तुजें तावन सकत भायर वेता तुका पुरासाण जाता आनी बरी न्हीद पडटा मागीर. कोण तो सर्वेस्पर? शांतीचो सर्वेस्पर. परत्यान तो म्हणटा पळया किर्तनाचो बुक स्वर 120 आनी 7 ओळ 1 आनी 2 वाच. परत्यान दाविद्राय म्हणटा पळया साम 127 वर्स 1 आनी 2 वाच. जर सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदप्याचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शहर राखिना पहरेकारांचो पहर व्यर्थ. सकाळी फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदूंक वेशात. घाम पिळून दिसपडतो ग्रास जोडशात तरी सगळे व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर न्हिदेन तें दिता. आपल्या दुस्मानांक तो दिना. सारकें आयकून घेया. थोडी जाणां ब्रदर विक्रमान हाजो उल्लेख केला. थोडी जाणां हांगा येवन देव पुरा दिता म्हणून घट्ट न्हिदतात म्हणलें न्ही गे. कोणाक दिता म्हणून बरयला न्हिदेंत?
ताज्या दुस्मानाक नाही, ताज्या इश्टांक. इश्ट म्हणल्यार ताजे फ्रेंड. देखून ट्रू लव, फर्स्ट लव तुजो आनी म्हजो सोमी जाल्यार मात्र. कोण? ट्रू लव, फर्स्ट लव बिलोंग्स टू जीजस ओनली. तो एकलोच जायचे. पयलो मोग, निमाणो मोग, अखेरेचो मोग. बायबलान जायत्या कडेन बरयलां न्ही की तुवें आतां पयले आसलो मोग होगडलाय म्हणून. आयकलां गी? हांगा हें उतर तुमी उर्दू बायबलांत वाचल्यार अपना मेहबूबा के लिए म्हणून बरयलां. किसके लिए? मेहबूब. मेहबूब म्हळ्यार कोण सरस्वराचो मोग करता ताका मात्र हें आशिर्वाद हें देणें. तुका आनी म्हाका न्हय. आमी मोग करिना जाल्यार. तुजो ताजो मोग तूं करताय जाल्यार तसल्या एक भक्ताक ताणें आशिर्वाद दिला. तुवें न्हिदल्या कडेनी म्हणल्यार सकाळी उठून येतना मोबायलान ट्यून 4-5 मॅसेज येतले. अरे थंयच्यान पयशे येयले, हांगातन पयशे येयले, हांगातन पयशे येयले. ट्यून जाते आसतले. कोणाक? तुका न्ही, म्हाका न्ही. ताज्या इश्टांक, ताजो मोग करतल्यांक, ताजे खातीर जियेतल्यांक सरस्पर एक असलें अजाप करता म्हणटा. तुवें कांय भिवची गरज ना मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी म्हणटा बेंबेरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशीना, धैर्य देता म्हजो जेजू. आज जायत्यांकी टिचींग नाका, हिलींग मात्र जायची. कितें जायची? टिचींग नाका, हिलींग मात्र जायची. आनी थोड्यांकी न्हिदोंक जायची. न्हिदेंत सगळें मेळाचे पूण सरस्वराचो मोग करूंक नाका. ताजे खातीर जिवंक नाका, ताजे खातीर त्याग करूंक नाका, ताजे खातीर आपणाकच एक हलक्या स्थितीर हाडूंक जायत्यांकी नाका. पूण पुरा जायची, धर्माक जायचे, बेश्टें जायचे ना, मेळना. हांगा बरोवन घाला. तो न्हिदेंती दिता कोणाक? ताज्या इश्टांक मात्र, ताचो मोग केल्ल्यांक मात्र, ताचो पटलाव केल्ल्यांक मात्र तो दिता. जुदासाक शांती दिली की जेजून? सांगा न्ही. ना, जेजूच्या इश्टा खातीर तो रावो ना. देखून जुदासाक शांती दिवं ना. 11 जाणांक शांती आसली, समाधान आसलें, संतोष आसलें, जाय जाल्यार सगळें आसलें. सोम्याचें मेज आसलें, जेवण आसलें, सर्ग आसलो, सगळें उक्तें आसलें. एकल्याक दिवना. कित्याक? त्या शांतीन तो एक जावना. ताज्या इश्टांक मात्र मेळटा. जॅकोबा कितले पूत आसले? 12 वय मू. एकलो मात्र सरस्वराचो इश्ट जावन उरलो. कोण तो? जुजे. ताका मात्र सगळें फावो केलें सरस्वरा देवान. बांयत पडलो राखलें, गुलामाक विकलें राखलें, इजिप्तांत राखलें, आनी वायट जावच्या जाग्या वयलें राखलें, जैलांतलें राखलें, निमाणें म्हूण इजिप्ताचो रायकर ताका हुद्द्यार बसयलें. कित्याक? तो सरस्वराच्या मोगांत ताजो इश्ट जावन जियेलो. इश्ट जालो. त्या सरस्वराची इश्टागत कर. तुका कितें जाय मागची गरज ना, सांगची गरज ना. देव म्हणटा न्ही दे, थंयसरी तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. भक्तां खातीर बरयलां न्ही गे, ताज्या मरणाच्या दिसाचेर आशिर्वाद घालतलो. भक्तां खातीर ताणें बरयलां. मरण पावलाय तूं जाल्यार तुज्या भुरग्याचेर, पत्नीचेर, कुटुंबाचेर तो परत आशिर्वादा घालची रावोवचो ना. ताज्या भक्तां खातीर, ताज्या इश्टां खातीर मात्र. हर एकल्यांक ताणें सांगूंक ना. तुका न्हीद जाय, बऱ्यांतली बरी दिता तो न्हीद. ताज्या इश्टांक, ताज्या भक्तांक दिता. ताजो मोग करतल्यांक तो न्हीद दिता. आज पळया, आज संवसारांत कितें जावन आसा तें सांगचें जाल्यार लोकांक खाण आसा, जेवण आसा, घरां आसा, कारां आसा, सगळें आसा वय मू. पूण न्हीद ना. कित्याक? ताका समाधान ना मतीक, मनांत शांती ना. एक ना म्हणल्यार आज हें एक ना, न्हीद ना मनशाक. पूण देव ह्या न्हिदेचो बरगाल एक दिसा काडटलो म्हणलां. देवानच म्हणलां धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 2:17 आनी 18 आमी आयकुया. Acts chapter 2 verse 17 आनी 18 वाच. आनी निमाण्या दिसांनी हे हांव करतलो म्हणटा देव, सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलो. आनी तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतली. तुमची तरणाटी दर्शनां देखतली. आनी तुमच्या म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडटली. आतां परत्यान वाच देवळ. आनी निमाण्या दिसांनी आतां न्ही, निमाण्या दिसांनी हे हांव करतलो म्हणटा देव. हे हांव करतलो म्हणटा सरस्वरच म्हणटा अशें हांव करतलो. सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलो. कितें घालतलो मनशा कुळाचेर? आतां तुमी पळयल्यार खंयसर एक या दोग मात्र पवित्रत्वान भरलेले आमकां दिसतात वय मू. पूण एक काळ येतलो हर एक भाव भयण पवित्रत्वान भरतेली, म्हळ्यार देवचें करतलो. आनी तुमचे पूत आनी धुवो
उपरावाद करतली. आतां चिंता आमचे पूत आनी धूव आमच्या भुरग्यां विशीं आतां आमी उलयल्यार तांकां आतां खंत आनी बेजार आय वय वय की न्हय. शिकपाची खंत, कॉलेजीची खंत, खंयची डिग्री विंचून काडची ती खंत, ह्या खंतींत आसा ती भरल्यांत भुरगीं. मागीर तरणाटी मुखार वाच. तुमची तरणाटी दर्शनां देखतली. पण आतां तरणाटी कशी आतां दर्शनां पळोवन आसात गी. पळयतात जाल्यार कसली दर्शनां पळयतात? संवसाराची वय काम, बिजनेस, रटावाळी, परगांव असली मात्र दर्शनां ती पळोवन आसात. आनी मुखार आनी तुमच्या म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडटली. स्वप्नां पडटात गी तुमकां? खंय हांगा येयल्या वेळार पडटात कोण ना न्ही गी. आतां निजाय की म्हातारी कसल्या खंतींत आसात न्ही गी. ती पिडा, ही पिडा, गांठीची पिडा, हातांची पिडा, आनी कळ्ळें कॅन्सर, आनी ते ब्रेन ट्युमर, हालसार, आर्थरायटीस, कसल्या पिडेंत आज म्हातारी वळवळोन आसात वय पळया. आज कितें हें देवसारान केलां मोगाळ भावाबडीन. हें देवसारान तुका आनी म्हाका कितें केलां गे म्हळ्यार आमी न्हिदूंक वेताना आमकां दर्शनां येनात, देवाची स्वप्नां येनात, ह्या देवाचो आत्मो येना. बदलाक आमकां देवसार कितें हाडटा? भिरांत हाडटा. भिरांत. सोरोप स्वप्नांत, आग्गेव स्वप्नांत, ह्या व्हडले व्हडले ब्रिजा वयर तूं आसाय सगळा तुका लोटून घालचें सोपान, न्हंयचें सोपान, उदकाचें सोपान आनी बिच्चूचें सोपान, ही पुरा स्वप्नां हाडून तो तुका कितें करता? भिरांत उपजयता. भिरांत उपजयता. हें पुरा कित्याक जाता जाणान गी. आमी सगळो दीस देवाक महिमा दिना, देवाचेर आमचें ध्यान व्हरिना, चिंता फुरिना देखून आमचे राती ताजी स्वप्नां येतात. कोणाची स्वप्नां येतात? म्हज्या विशयान तुमकां सांगचें जाल्यार म्हज्या विशयान सांगता. म्हाका हे सोरोप, आग्गेव, हे बिच्चू पुरा हे पुरा भारी उणें अप्रूप हे स्वप्नां दिवचे. येतात, येना म्हणून हांव, उणें येवचें खंय म्हणे अप्रूप. पूण थोड्यांक तुमी विचारा डेली येतात, कंटिन्यू येतात, ते पाठ सोडिनात. तांणी त्या स्वप्नांची पाठ सोडिची जाल्यार तुवें देवाच्या आत्म्याचो सांगात करीची, ताजी स्तुती आराधना कितें करीची? चड करा. कोणाकी आग्गेव, सोरोप, ब्रिज, उदक, न्हंय, बांय हें स्वप्नांत येता जाल्यार तुमी पवित्र आत्म्याची स्तुती आराधना चड करीची. कितें करीची? न्हिदल्या कडेन वायट चिंतना येतात, खोटी चिंतना येतात. ताका फोन करया, हाका फोन करया, ताका मेसेज करया, हाका मेसेज करया, हें पुरा येता जाल्यार तुमी पवित्र आत्म्याची स्तुती चड करीची. कितले आमी आत्म्याची स्तुती करता तितले आमी आत्म्यान भरता वय पूण आमी संवसाराचें कितलें आदारता. संवसाराचेंच आमकां राती येतलें. तुमी चडावत चिंता राती येवचें कितें? आमी दिसाक कितें करता तेंचें येवचें वय की न्हय. हांगा तुमी स्तुती आराधना करा, असो राती न्हिदा, कितें येता स्वप्नांत? हेंचें येता. तूं दिसाक कितें करताय तेंच आमच्या रातींत येता. दिसाक तूं आत्म्यान भर, राती की तूं आत्म्यान भरतले. तुका आनी म्हाका भिरांत ना मोगळ भावा भयण्यानो. आतां देव हें पुरा करता खंय? कित्याक म्हळ्यार देव न्हिदता गी. तुमी न्हिदतात गी? केदाळा न्हिदतात? मागीर आयकवया. केदाळा न्हिदेचें म्हणून देव सांगता. अठराशी तुका खुशी आयल्या वेळार न्हिदचें न्हय, म्हाका खुशी आयल्या वेळार हांवें न्हिदचें. न्हिदचोय वेळ देव सांगता, केदाळा न्हिदाचें तें देव सांगता. देवान सांगलां. पयलीं आमी आयकवया देव न्हिदाना खंय. कोण न्हिदाना? किर्तनाचो बुक वाचवर 121 वळ 4 वाच बाय. साम 121 वर्स 4 वाच. ना इस्रायल सुराकनो निदाना जेमेना. कोण निदाना? कोणाक झेम येना? कोणाक झेम येता? हे भोव गरजेचें. हेवन 24/7 ओपन. हेवन 24/7 ओपन. एक पडी तुमी खंयच्या ह्या जागाक फोन करा. फादर आसात गी? ना पाद्र्याब इल्लोसो रेस्ट करून गेला, न्हिदोंक गेला म्हणटात न्ही गी. थोड्या फावटी ब्रदरांक फोन करा. ब्रदर आसा की? ना ब्रदर सांतेक गेला म्हणटात. खंय गेला? तो सांतेक गेला. बायलेन ताका सांतेक धाडला. अशें कोणाय की तुमी विचारा व्हडल्या व्हडल्या आत्मीक मनशांक, तो ना, तो न्हिदला या खंय म्हणी गेला म्हणटात. पूण देव खंय म्हणी सांगता की हांव न्हिदता, हांव झेमेता म्हणून. 24/7 सर्ग कितें आसा तुका? ओपन आसा. देवान सांगलां न्ही की खंयच्याय वेळार म्हाका उलो मार आनी हांव तुका कळीत नासलेल्यो संगती कळीत करतलो. कळीत नासलेले घूट हांव तुका उगडाप हे करतलो. काली 8 वरार उलो मार म्हणलां गी. 9 वरार म्हजो न्हिदचो टायम म्हणलां गी. ते आमी उतर वाचून पाटयो बाय. जेरेमिया 33:3 टायम दिवना देवान. काली 8 वरार मात्र म्हाका उलो मारी जे म्हूण सांगो ना. जेरेमिया 33:3 वाच. म्हाका उलो मार. म्हाका 9 वरार मात्र मार, 10 वरार मात्र मार, 11 वरार मात्र मार म्हणलां गी. टायम दिला गी ना. म्हाका उलो मार केदाळारी 24/7 हर एक घडये केदाळारी उलो मार.
आणि हांव तुका आयकतलो. हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना. तुका कळीत ना. ते वर्ते गुट हांव तुका सांगतलो. कोण म्हणटा? आता पाटी वच बाय. तो म्हणटा कित्याक तो निदाना तो झेमेना. परत वाचती वळोसून. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना झेमेना. इस्रायलाचो राखणो तो निदाना आनी तो झेमेना. केदाळार तो अवेलेबल आसा तुज्या आनी म्हज्या गरजेक पावोवंक, तुका आनी म्हाका आयकोंक, तुका आनी म्हाका जाप दिवंक. आसा गी आसना? जेजू क्रिस्त काल आज फाल्यां सदां सर्वदा तोच. तो काली देव, आजी देव, तो फाल्याय देव, राती की देव, दिसा की देव, हर एक घडये तो देव मोगाळ बाबा भयणानो. काली शुक्राराचो देव न्हय न्ही, खाली शनवाराचो देव न्हय. संवसारांतल्या लोकांक थोड्यांक शुक्रारा मात्र देव. शुक्रारा मात्र अजापान जातात. कोणी एकलो अजापान करतलो येता म्हण शुक्रारा पुरा असो रास पडतात. अजापा शुक्रारा मात जाता, शनवारा जायनात तांची. पूण म्हजो देव हर एक दीस, हर एक घडी, हर एक वेळा अजापान करता. करता की करिना? करता. आमी एक एक पटी कितें म्हणटा, आमचें आतां गव्हर्मेंट कितें म्हणटा, गव्हर्मेंटा विशयान उलयल्यार गव्हर्मेंट म्हणटा आमकां सैनीक राखतात म्हणून. वय मू हें सत गी? सैनीक खरेंच आमकां राखतात गी? राखतात जाल्यार म्हजें सवाल आसा, बॉम्बेंत ताज महालाक अटॅक केले वय मू आतंकवादींनी, हे सैनीक खंय गेल्ले त्या दाडा? वय की न्ही? काँग्रेस गव्हर्मेंट आसतना प्लेन हायजॅक केले वय मू, वय की न्ही? आतंकवादींनी. सैनीक खंय गेल्ले त्या दाडा? थोड्या वर्सां पयलें दिल्लींत पार्लिमेंटांत आतंकवादींनी अटॅक केले वय मू, हे सैनीक खंय आसले त्या दाडा? सांगा पळया. सैनीक तुका आनी म्हाका राखतात गी? ते तांकां बरें पुरा मेळटा म्हणून ते वचून भरती जातात. तुका आनी म्हाका राखोवंक कोणी भरती जायनात. आनी आज पर्यंत कोणी तुका आनी म्हाका राखलो ना. कोण राखता? म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. मारेकार कोरोना येयले वय मू, जायती भाव भयणी मेली वय मू. सैनिकांनी राखलें गी तुका आनी म्हाका? ना. पूण आमच्या सरेस्पर राखलां गी राखो ना? आमकां तें हें नासतना केलां गी करूं ना? आतां हें पुरा न्यूज पडला. आतां हें पुरा तुमी आयकलां जावं पुरो आयलां खंय चायनांत आयलां खंय म्हणून. खंय आयलां? जिबेंत सांगतात मात्र. पोर आमची शेजारची भयण येवन शांती लागी म्हणलें खंय आयलां खंय आतां परतून आयलां खंय चायनांत. ताणें चिदा सांगलें खंय आयलां म्हणटात मात्र आयलां म्हण कांय कोणीय देवाच्या भिरांतींत नात. आनी इगोर्ज्यो रेतीर मंदिर कांय बरोवन वमतानात. लोक तिच्च जणी जियेवन आसा म्हणून. आणकी आयलां म्हण कांय भिरांतीत आसा गे लोक? ना. तिच्च पयल्याची जिणी, आदली जिणी तिच्च जियेवन आसा. कोणाकी भिरांत ना. कोणाक तुका नेमका सैनीक राखना, गव्हर्मेंट राखना म्हाका भावा भयणीनो. तो निदाना, तो झेमेना तुका आनी म्हाका राखच्या पासत. ताणें तुका आनी म्हाका आपोवन हाडलां आज. ताणें तुका आनी म्हाका जिवीत दिवंक आपोवन हाडलां. आज हें तुका आनी म्हाका कळीत जायची. तुमी बायबलांत बरोय दाखलो आसा एलिया प्रवादीचो वय मू. एलिया प्रवादी आसलो आनी बाल प्रवादी आसले, तांचे याजक आसले. हांच्या मदें कितें जाता? कॉम्पिटिशन जाता. कॉम्पिटिशन वय. खरो देव कोणाचो? ताणें कितें करी आकाशांत उदो सगळ्या गेली जय म्हणटा. पयले एलिया प्रवादी म्हणटा पयलें तुमी बोब मारा म्हणटा वय मू. बाल प्रवादी आनी तांचे मस्तान आसात. हे बोब मारतात कांय पडना. एलिया म्हणटा आनी आवाज चड करा, तो न्हिदला जावयेत. हेर देव न्हिदतात पूण म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, हेर देव न्हिदतात. मेळया प्रवादी म्हणटा तुमचो देव न्हिदला जावयेत. इल्ले चड बोब मारा, इल्लो चड आवाज करा म्हणटात. कितलो बोब मारल्या रे? कांय आकाशांत उजो. पूण एलियान बोब मारल्या आयलो येवना. खरो देव कोण, नीज देव कोण, जागो असो राखता कोण, जाप दिता कोण म्हण खळयलां की खळोना. त्या मूर्ख लोकांक खळयला मोगाळ भावा भयणानो. तुजो देव, म्हजो देव, आमचो सरेस्पर तो निदाना, तो झमेना. तो राखता, पोसता, सांबाळता. तुमी जाणात न्ही गी मनशाचो हात कुडके जाता, पांय कुडके जाता, या दोळो वेता वय मू. हें वसनासतना राखता कोण न्ही गे? आपल्या भक्तांचे एकच एक हाड मोडोंक दिना म्हण सांगलां कोणे? तूं रातीक गाडी चलय, दिसाक गाडी चलय, हांव तुजे सांगता आसा म्हण सांगलां कोणे? ओडली ब्रदरान उल्लेख केलो वय मू. हांव तुजे सवे आसा म्हण एक कडेन तुवें सोदूंक येताना सगळ्या बायबलान तो सांगता हांव तुजे सवे आसा म्हणटा की म्हणना? म्हणटा. पळया देव कशें तुका आनी म्हाका राखता की म्हळ्यार पळया आमी आतां दाखल्या खातीर
एक 100 जाणांक रांदून वाडीचे म्हण चिंते आमी 100 जाणांक जेवण करीचे वय मू आमकां कितले कश्ट आसात गिनात ताजे प्लॅन करीचे ताजी तयारी करीचे मसालो हाडीचे पुरा करीचे वय मू हांव हांगा आमी हांगा पावताना 6:15 जातात 6:15 पावतानाच पेजेचो उजो थंय जळलोलो म्हाका दिसता कवळीकेंत वय मू पेजेचो उजो तुमकां दिसना गी म्हाका दिसता की पेज तुमकां पेज दिसना गी बिरमोत जोना 6 वरार उठून उजो घालता कोण ना वय मू वय की न्ही तयार करीचे की नाका प्लॅन करीचे की नाका पूण सर पदवेदार देवान जेजून 5,000 लोकांक जेवण दिलें कांय प्लॅन केलें गी काम केलें गी उजो पेटयलो गी कसो राखता पोसता सांबाळटा पळया देव मनशांक मोगाळ बाबा भयण्यानो गेल्या त्या शनिवाराच्या शिकवणेंत बाबा रिक्सान सांगलें आमकां वय मू ह्या सगळ्या संवसारांतल्या मनशांक मनजातीक मासल्यांक सुकण्यांक कितलें खाण जाय जें कोण ना म्हण वय मू कोण दिता देव कितें म्हणटा पर्वत म्हजे दर्यो म्हजो न्हंयो म्हज्यो ही पृथ्वी म्हजी ग्रेस्तकाय म्हजे भांगार म्हजें म्हणटा सरेस्पर त्या सरेस्पराक तूं आनी हांव शरणां येताना ताजेर विश्वास दवरतना मोग आमकां दुबळें दवरता गी तो आमकां तो पिडेस्त करता गी आमकां तो मूर्ख करता गी ना ताचो मोग करतना आमकां कांय उणें करिना कित्याक तो तुजे पासत न्हिदाना तो तुजे पासत जमेना तुवें अर्गां दिजे सरेस्परा तूं म्हजे पासत जागो आसाय तूं म्हजे पासत न्हिदानाय तूं म्हजे पासत झेम काडिनाय म्हाका राखच्या पासत तूं आसाय दावीद रे अशें अर्गां दितलो पळय एक सोदून काण तो देवाक अर्गां दितलो ताजी किर्तनां तुमी पुरा वाचल्यार सोदून काण तो देवाक अर्गां दितलो एकच एक ताणें मिस करून अर्गां दिवंक ते उतार परत्यान वाचबे कितें वाचले ना इस्रायल सुरक्नु निदाना जमेना पळया जेजून हे उतार सांगलांगी सांगोना जॉन चॅप्टर 5:17 पळया जेजू म्हणटा हांवूय निदाना म्हजो बापूय निदाना हांवूय काम करता म्हजो बापूय काम करता म्हणटा जॉन चॅप्टर 5:17 वाच पूण जेजून तांकां जाप दिली म्हजो बाप सदां न्हीद वावुरता हांवूय तसोच वावुरता कोण वावुरता आनी कोण वावुरता न्हिदता कोण निंगी पळया चिंतून पळया तुमी बाप वावुरता पूत वावुरता तुका आनी म्हाका जिवीत दिवच्या खातीर कित्याक वावुरतात आतां तुमी हांगा आयल्यात सगळो दीस हांगा वावर कोणाचो बापाचो पुताचो पवित्र आत्म्याचो वावर तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याची बाचावी सर्गींचे राज आमी जोडीचे म्हणून हाज्या पयलीं फादर जेरी सांगला ही सुवार्ता परगट जाता मनशाच्या बळा वरवीं न्हय पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान परगट जाता म्हणून आयकलां मू हें आमचें बळ न्हय ही पवित्र आत्म्याची सकत आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर बाप पूत दोगी वावर करनासात कितें करनासात वावर करनासात ताजी भुरगीं आयल्यांत त्या भुरग्यांक आत्मीक खाण दिवचे मात्र न्हय जेजू कुडीचें खाणी दिवन धाडटलो की धाडिनातलो मात्र न्हय तो ताज्या शिश्यांक ताणें सांगिल्लें आसा तुमी वचून इल्लो विशेव घेया इल्लें आराम करा इल्लें न्हिदा म्हण सांगोना गी तेंय सांगलां पळय आमी येवचें कित्याक आत्म्याची बाचावी जोडूंक म्हण मागण्या रेतीर वय म्हण जाय की तूं आत्म्याच्या बाचावे खातीर येता तुज्या कुडीची बाचावी देव पळयता ती गरजेची कुडीक जाय आसलें खाणें दिता न्हिदी दिता विशेवी दिता तुजी भलायकी तो सांबाळटा सांबाळिना गी आतां तुमी जाणात सलमाव रायान कितें मागिल्लें देवा लागीं खाली जाणवाय मागिल्ली वय मू जाणवाय मात्र दिली गी कितें दिलें ताणें ताका सांगा न्ही कित्याक ग्रेस्तकाय दिली मागिल्लें कितें जाणवाय सांगात ग्रेस्तकाय कित्याक दिली म्हळ्यार ताज्या बापायन दाविदान भांगार रुपें दिल्लें की दिवना दिलां केजी कटल्यान टन्ना कटल्यान ताणें भांगार रुपें सर वस्तू देवळा खातीर दिल्ले देव कोणाचें रीण बाकी दवरता की बापायन दिल्लें तो पुताक पाटी दिता तुज्या बापायन म्हजे खातीर म्हजें मंदीर बांदून उक्त्या मनान ग्रेस्तकाय दिला दंदिरवें दिलां देखून तेज्या बापायन दाखयलें बरें मान हांव पुताक दाखयता म्हण तो सलमावरायाक दाखयता आमी कितेंय देवाच्या सेवेंत बरें काम करता पळया तूं चुकलें जाल्यार तुज्या पुताचेर म्हण पुताक म्हण पाटीन दिवन सरेस्पर तें फारीक करता ह्या तुज्या दुवेक दिवन पाटी करता सरेस्पर कोणायचें बाकी दवरिना मोगाळ बाबा भयण्यानो देखून जेजू म्हणटा हांवूय वावर करता म्हजो बापूय वावर करता तांचो वावर कित्याक आमचे पासत आनी तांचो वावर ह्या सुवार्ते मुखांतर जाता कसो जाता देव दोळ्यांक दिसता गी आमकां पूण ह्या सुवार्ते मुखांतर वावर जाता की जायना कितले आत्मे बाचाव जातात की जायनात वायटांतलें जैत व्हरतात की व्हरिनात सर कुतंत्री काळोखाची खामां नाश करतात की करिनात जेजून म्हणला न्ही की जॉन चॅप्टर 8:12 वाच बे जुआंव 44 8:12 बी वळयका जेजू कितें म्हणटा जेजू परत्यान
तांचे लगे उलोवन म्हणालो, हां हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांचलचो ना, हां पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. एक मिनट म्हाका पळया आमी कोणेय काळोका लागीं झुजची गरज ना. तूं उजवाड जा, खुद्द काळोख तुजे तान पयसरता. एक उगडास दवरा. कोणेय आमी काळोखा सांगता झुजची गरज, लढाई लूट करची गरज, हांवें कितें जायची, तूं उजवाड जा, काळोख तुजे सरशीन केदींच येना. मोगाळ बाबा भयण्यानो पळया, जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा वय मो. सूर्यो नांगी, चंद्रीम नांगी, नखेत्रां नांगी, तें सोडा मनशाची इलेक्ट्रिसिटी नांगी, लायट नात गी. जेजू कित्याक म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड म्हणून? हाज्या पयलींनी गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन सांगला, सगळो संवसार आत्मीक काळोखांत आसा. खंय आसा? हो पुरो उजवाड आसा वय, आत्मीक काळोखांत आसा. देखून आत्मीक उजवाड जावन जेजू आयला तुज्या आनी म्हज्या काळजांत. कशें जावन आयला? आतां तुमी चिंता, एक बल्ब आसा म्हूण चिंता, त्या बल्बाक 1 लाख रुपया 5 लाख रुपया आसूं दीत. कनेक्शन ना जाल्यार कांय फायदो आसा? इलेक्ट्रिसिटी दिना जाल्यार त्या बल्बाची कांय म्हणे फायदो आसा की? त्याच प्रमाणे तूं आनी हांव आतां बल्बा बरीं आसा वय मो, जीव आसा, पूण जिवीत जावन कनेक्शन जेजू जायना जाल्यार कांय फायदो ना बल्बाचो. ह्या बल्बाचो कांय फायदो ना. कितें जायची? जिवीत कनेक्शन जाल्यार मात्र, जेजू कनेक्शन जाल्यार मात्र तुका आनी म्हाका फायदो. तुमी डॉक्टराच्या क्लिनिकाक गेल्यात गी वय मो, क्लिनिकांत वचून बसतात वय मो. 1 हप्तो बसा, कांय फायदो आसा गी? 1 म्हयनो बसा, फायदो आसा गी? 1 वर्स बसा तुमी क्लिनिकांत वचून, फायदो आसा गी? फायदो केदाळा जाता? घट्ट उलयले. डॉक्टर मेळा जे, डॉक्टर येय जे, त्या दळा मात्र फायदो. डॉक्टर नासतना क्लिनिकांत 1 वर्स बसल्यार कांय बरेंपण? डॉक्टर कोण आतां? उजवाड म्हणलो जेजू तुज्या म्हज्या जिवितांत येयचे ना जाल्यार पळया तुमी हांगा सभेंत येवन बसतात पळया, क्लिनिकांत वचून बसल्या बरींच तुमकां जेजूचेर विश्वास ना जाल्यार कांय बरेंपण जायना. डॉक्टर येयल्यार मात्र बरेंपण जाता. ह्या काळजांत जेजू आयल्यार, उजवाड जावन आयल्यार मात्र बरेंपण जाता. ब्रदरान सकाळीं सांगलें न्ही गी, वो संवसाराचो काळोख तुका नेमका कांय करूंक सकाना, रातीचो काळोख ही कांय करूंक सकाना. आत्मीक काळोखांत तूं आसाय जाल्यार मात्र तुका बादाक जाता. संवसाराचो काळोख आमकां कांय वायट करूंक सकाना. 1 Thessalonica chapter 5 verse 6 and 7 वाच बे. तेसलोनिकाकारांक पयलें पयलें पत्र वस्वर 5 वळ 6 आनी 7 वाच. देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो, हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो, बगार जागृत आनी चातुर रावया. जागृत रावया आनी आमी चतुर रावया. न्हिदतले रातीचे न्हिदतात, न्हिदतले रातीचे न्हिदतात, आमाल जातले रातीचे आमाल जातात, रातीचे आमाल जातात. पळया आतां सारकें चीत दिवन आयकाजें तुवें आनी हांवें कितें गे म्हणल्यार, रातीची न्हीद तुका आनी म्हाका हाडची देवान. कोणें हाडची? रातीची न्हीद तुका आनी म्हाका हाडता देव. दिसाची न्हीद तुका आनी म्हाका कोण हाडता? देवचार. आतां तुमचे मदें कोणी इगर्जेक गेल्यार, मिसाक गेल्यार, देवाचे उतर आयकत जाल्यार तुमकां न्हीद येता जाल्यार ही न्हीद कोणें हाडची? ही देवचाराची न्हीद दिसाची. देवचार कितें करता? राती तुका सपनां हाडना, चिंतनां हाडना, फाल्यांची खंत हाडना. रातीची न्हीद तो कितें करता? पाड करता. आनी दिसाक तुवें हांगा न्हिदाशें करता. आनी कितें जिवीत आसा पळय तें तुवें आपणायनांतल्या बरी करता. देवचार कितें करता की म्हळ्यार खंय तुवें न्हिदा जे थंय तुका कितें करता? जागे दवरता. खंय तुवें जागे रावा जे थंय तुका कितें करता तो? न्हिदयता. पळया तुमी न्हिजाय की आमी खंय न्हिदा जे तुमकां कळीत आसा की? मॅच पळयतना, टीव्ही पळयतना, सिरियल पळयतना, फिल्मां पळयतना, काजार, रोस, माटोव थंय गेल्यार आमकां कितें जायची? न्हीद येयचे लेखान. तुमी सांगा, रोसाक, काजाराक, फिल्म, सिरियल, मॅच हें पळयतना न्हीद येता गे आमकां? कोण जागे दवरिता आमकां? देवचार आमकां बरो जागो दवरता त्या वेळार. आतां मागणें, मीस, रेतेर हांगा स्तुती आराधन जातना शिसरी बरी जांब येता. कोण हाडयता? कोणाची कामां? राती तुका ताका फोन कर, हाका फोन कर, ताका मेसेज कर, हाका मेसेज कर, ताज्या लागीं उलय, तिज्या लागीं उलय. जागो दवरता बरो करन, बरो जागो दवरिता.
पूण दिसाक देवाचें उतर तुज्या काळजांत मनांत पोडांतल्या बरी तो तुका चिंतना हाडयता, जांबय हाडयता, चिंतना हाडयता, न्हीद हाडयता. या कितें म्हणी कोण गेलो, कोण आयलो, कितें जालें, तो आज कित्याक येवना, ती कित्याक येवना, तें गजाल कित्याक खाली आसा, हें गजाल कित्याक खाली आसा, असली चिंतना हाडना तो तुका आनी म्हाका कितें करता, मायंड डायवर्ट करता. थोडीं जाणां कुशीन बसलें कोण येना सगळो दीस तांचे रेतीर पाड. तो खंय गेलो आज, ती खंय गेला आज, काल जालें कोण ना. मागीर पडसोत ना भायर वचून विचार न्ही जाल्यार तो कित्याक येवना आज, ती कित्याक येवना आज, ही कोणाची कामां. हें पुरा कळीत जायजे तुका आनी म्हाका. देखून हांवें म्हळें खंय सर तुवें न्हीद आजय थंय तुका जागो दवरता, खंय तुवें जागेर रावाजय थंय तो तुका न्हीदयता. आनी कसली न्हीद ताणें तुका आनी म्हाका हाडोवची आत्मीक न्हीद मोगाळ भावा भयणीनो. मनांत काळोख भरता तो, कितें करता, काळोख म्हळ्यार खंत बेजाराय हे निरासपण हें पुरा ह्या रितीन तो काळोख घेवन येता. आनी मोगाळ बाबडीनो रातीक पळया गम्मत गम्मत्यो सोरो बियर पार्टी करून बरें जागेन दवरिता, दिसा कितें करयता, तकली धरला गो, माते उखलूंक जायना रे, कितें करचें कळना रे, माते उखलयता परतून पडटा, माते उखलयता परतून पडटा, कित्याक उखलूंक जायना माते. कोणें धरून घेतलां, घट्ट धरून घेतलां ताणें. मागणें घेवंक जाता गी, रेतेरी घेवंक जाता गी, मिसाक वचोंक जाता गी, कित्याक तकली उखलूंक जायना. दिसा कितें करता, बरो न्हिदयता, बरी जेम हाडयता, बरें तुजी चिंतना तिशी निशीन व्हरता. देखून देवाचें उतर म्हणटा देवाचीं भुरगीं रातीक न्हिदतात आनी दिसाक जागी रावतात. तुमी चिंता, धाकल्या खातीर सांगता, हे दुसऱ्यांक वायट करतात वय मू अन्य जातीचे माट मंत्र आनी कितें पुरा करतात न्ही, हे केदळा करतात ते पळया, वायट करतले राती जागे आसात. आनी आमचो लोक सोरो पिवन पार्ट्यो कर आनी गम्मतां मारन ताज्या हातान सुरक्षीत आसा म्हण चिंतात. ते जागे रावतात कित्याक जाणात की हेरांक वायट करचे खातीर ते जागे रावतात. सगळी रात ते न्हीद पाड करतात, त्यांची पाड हेरांची ते पाड करतात. मागीर दिसाक ते बरे न्हिदतात, कांय प्रॉब्लेम ना, बरे न्हिदतात. ते उतार परत वाच बाय, कोण आमकां न्हिदयता सारकें कळोवन दी तुका आनी म्हाका कोणाची कामां. देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो, हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो, बागार जागृत आमी जागृत आनी चातूर रावया. ताणें हाडून आत्मीक न्हीद तूं कितें करताय तुका कळीत ना. सांगतात गे काले म्हळ्यार मदमारी मदमारी म्हणटात. मन तुजें कितें करता तो गुंडयता. कितें करी जे तुवें आनी कितें करना हें तुका कळीत जायना. तुजें मन पुरा ताणें घेतलां ताच्या ताब्यांत. सगळीं कृत्यां कामां तुजी देवा विरोध जातात, देवाक महिमा हाडची जायनात. पूण आमी जागृत आसतना, चतूर आसतना, देवाच्या उतराक आमी चीत दितना, ध्यान दितना मोगाळ भावा भयणीनो आमकां सारकें समजणी दिता. दीस देवाक महिमा दिवच्या खातीर आनी रात आमी न्हिदच्या खातीर. तुमी जेजू विशांत आयकलां जाल्यार हें अशें न्ही. जेजू दिसाक देवाक अर्गां दितलो, सुवार्ता परगट करतलो आनी राती कितें करतलो वचून सगळी रात मागण्यार आसतलो मोगाळ भावा भयणानो. बापा लागीं ताजो एकवट दिसाक पिडेस्तांक गूण करन, देवसारांक बरें करन, ह्या बुकेल्यांक जेवण दिवन ताजी सकत कितें जातली, काबार जातली. दैवीक सकत काबार जातना राती वचून बापा लागीं कनेक्शन कर, परत्यान तीच दैवीक सकत मागोवन घेवन परत्यान त्या आत्म्यान भरोवन येतलो आनी दिसाक परतून ती कामां करतलो. देखून सांबाळ म्हणटा न्ही आमी उजवाडाची जुजाका वाच्यान श्या म्हणटा दिसाक कसली उजवाडाची हेरांक बरें करचें, हेरांक देवाची वळख दिवची, वायटांतल्यान भायर येवची, ती कामां करया म्हणटा. आनी तुमी पळया आतां दिसाक तुमकां देवान आपोवन हाडलां वय मू, देव ताजें उतर दिवन आसा. हें तूं आयकखा न्हय जाल्यार आनी तुजें मन तूं आनकी कठीण करताय जाल्यार पळया राती न्हीद दिल्ल्या कडल्यान परत्यान देव एक कंटिन्यू करता खंय हें उतार. तुका कितें करता, दिसाक तुवें हाडलां देवान जाल्यार तुज्या पुरासणे वरवीं, आळसाये वरवीं, न्हिदे वरवीं तूं कितें करिनाय, आयकखा न्हय. मन जड जालां, जेम काडताय या न्हीद काडताय जाल्यार तूं स्विकार करिना जाल्यार न्हीद दिल्ल्या कडल्यान परत्यान देव एक पडी तुका हें कळयता खंय. जॉबाचो बूक ऑफ वर्स 30 आनी 3 14 ते 16 वाच. जोब 33 14 to 16 वाच बाय. देव 1 वा 2 पटी उलयता पूण मनीस ताका लक्ष दिना. कितल्या पटी उलयता देव. आतां म्हज्या मुखांतर एक पटी उलयते आसा वय मू, एक पटी उलोवन जालें म्हजें शिकोवण जातेर. परत्यान फादर जेरी येतात वय मू, तांचे मुखांतर उलयता कितल्या पटी जालें.
हांगा आणखी चड आसा. हांगा 3 फावटी आयकूंक मेळटा तुमकां. परत्यान दनपारां कोण येता ब्रदर? विक्रम येता. परत्यान तो उलयता. कितल्या फावटी जाले? आतां आमी 1 या 2 असलें काण 2 या 3 करचें बरें हांगा वय मू वय गे न्ही. हां परत वाचबाय 14वी ओळ. देव 1 वा 2 फावटी उलयता पूण मनीस ताका लक्ष दिना. देव 1 या 2 फावटी उलयता, मनीस ताका लक्ष दिना. मनशांचेर गाढ न्हीद येतना पळया उपरांत परत्यान हांगा तुवें लक्ष दिवं न्हय. 3 फावटी उलोवन आयकूनय लक्ष दिवं न्हय. राती घरा गेले बरी गाढ न्हीद, डीप स्लीप म्हणटात. गाढ न्हीद येताना आपल्या हांतुळा तुज्या मांद्रेर या बेड्डार या खाटयेर ताणी झेम काडताना एका स्वप्नांत रातच्या एका दर्शनांत तो मनशांचे कान उगडता. मनशाचे कान उक्ते करता, उगडता आनी तांकां ताकीद दिवन भिरांत उपजायता. कितें करता तो? ताकीद दिता आनी भिरांत उपजयता. काय कितें जाणान की सकाळीं तुवें आयकलाय पळय तें सारकें आसा तें पाळ. सकाळीं देवाच्या सेवकान कितें सांगलां तें सारकें आसा, तें 100% रायट आसा. तुका तातूंत दुबाव नाका, कांय चिंती नाका. तें पाळ तुका बरें जातलें म्हूण न्हिदेंत वरेक येवन तो ताकीद दिता. कोण ताकीद दिता? हां परत्यान तुमकां न्हिदल्या कडेन खंय उडास आसा की बाबा एंड्रो असो उलयल्लो आज, फादर जेरीन अशें सांगल्लें, बाबा रिक्सन आज अशें सांगल्लें. येता की तें देवान तुका कितें करचें? तें कंटिन्यू करूंचें. कित्याक तुवें सत मनच्या खातीर तातूंत दुबाव ना, तातूंत डावट ना. तें करेक्ट आसा. पाळ ताकीद दिता खंय तो येवन. तुमकां केन्ना दिला की? म्हाका जायत्या फावटी जाता. बाबा रिक्सानाची कोण कितल्या फावटी ती वयनी गी तेवतार, वयनी गी तेवतार, वयनी गी. हां फादर जेरीन वयनी गी. या बाबा विजय हां वयनी गी. परत्यान तो आमकां कंटिन्यू करयता आनी दिसाकीर आयकयता. 1 या 2 फावटी 3 फावटी रातीकी जागयता. पुरापटी घेयना जाल्यार मागीर देवाची चूक आसा की? पळया आमकां बरें करूंक, आमकां बाचाव करूंक, आमकां जागोवंक, आत्मीक न्हिदेंतान उठोवंक कितल्यो वाटो देव उपयोग करता. पळया मोगाळ भाव भयणानो, 1-2 वाटो गी, कितल्यो वाटो पळया. कशें तो आमकां बाचाव करूंक पळयता. जाल्यार आमी ताच्या हातांतले चुकल्यार कशें जायत? देवा कशी जायत गी? दिसाकी तुका आपोवन हाडणें, हें उतार दिवन, शिकवण दिवन, पट्ट्यान राती तुका जागोवन तें उगडासा हाडणें. कशें म्हणे आपणाचो मोग करीजे, आपणा ते बाचाव करीजे म्हण तुका चिंतल्यार परत्यान तूं गेल्यार कशें जाता? कशें भोगात देवाक सरस्पराक मोगाळ बाबा भयणानो. मात्र न्ही मोगाळ भावा भयणीनो पळय आनी एक न्हीद आसा. 1 Thessalonica chapter 4 verse 14 वाचबे. तेसलोनिकाकारांक बरयलें 1 पत्र वचवर 4:14 ओळ आमी आयकोवया. जेजू मेलो आनी परत्यान जिवंत जालो हें आमी सत मानता जाल्यार ताचेर विश्वास दवरून मेल्ल्यांक की जेजू सवें देव जिवंत उठयतलो. आतां ही आनी एक न्हीद. ही कुडीची न्हीद न्ही. ही कसली न्हीद? आत्म्याची न्ही, मरणाची न्हीद. पळया तुमी जाणात जेजूचो इश्ट लाजार आसलो वय मू. लाजार मरण पावता. शीस कितें म्हणटात येवन जेजूक? सम्या लाजार मरण पावलो म्हणटात. जेजू कितें म्हणटा? तो मरो ना, तो न्हिदला म्हणटा. न्हिजाय की पळय आमी तो मेलो म्हणटा न्ही गे. न्हिजाय की मेलो म्हूण सांगचें सारकें न्ही, तो न्हिदला म्हूण सांगचें सारकें. तो जेजू थंय न्हिदलो, तो देवा थंय न्हिदलो, तो सोम्या थंय न्हिदलो म्हूण सांगचें सारकें. कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलें हें उतार. पळया कुडींत आसतना देव आमकां न्हीद दिता वय मू. आतां ही कुडीचें जिवन, संवसारीक जिवीत काबार जाता आमकां कितें जाता मागीर? कसलें येता? कसली न्हीद ती? आतां त्या न्हिदेंतलें तो आमकां उठयता गे? उठयता वय मू. कित्याक? जेजू उठला गी उठोना? जेजू उठला वय मू. उठला देखून तो आमकां कितें करता? तो आमकां उठयता. देखून ओडोल आमी आयकले सरेस्पर देवाक दावीद रे म्हणटा न्ही तुमकां उठयताय म्हणटा वय मू. ह्या न्हिदेंतलेंय तो उठयता आनी त्या न्हिदेंतलेंय तो. दावीदान म्हणलें न्ही की पाताळांत म्हजो आत्मो तूं कुसोवंक सोडचो न्हय म्हटलें दावीदान. आनी सोडलें गी ताका? ना. आमी ह्या संवसारांत आसतना आमी जागी आसात जाल्यार, आमी भावार्थांत आसात जाल्यार मरणाच्या न्हिदेची आमकां भिरांत बिलकुल ना. हांगाय तो उठयता, थंय तो उठयता. दोनी कडेन तुका आनी म्हाका जिवीत आसा मोगाळ भावा भयणानो. आमी भिवची गरज ना. देखून ह्या भावार्थी जिणेंत आमी न्हिदोंक नजो. ही सताची जिणी आसा पळय हातूंत आमी न्हिदोंक नजो. हातूंत न्हिदलेली मागीर ती न्हीद आमकां
आनी एका जिवितान तुका आनी म्हाका उठोवन हाडिना तो बरवसो ना. कोण जेजू थंय जी येतात ती सोम्या ते मरण पावतात तांकां सोमी परत्यान त्या मरण म्हळ्यार न्हिदेंतलो कितें करता तो उठयता. आमकां भियोंक तो लायना. जेजू सांगता कितले शीस आसले 12 आसले वय मू बुधवंत गी सुडसुडी गी पुडपुडी गी. पयर ब्रदर विजयान एक उतार सांगलें तुमी कुडींत सुडसुडी आसल्यार देव तुमकां आत्म्यांत पुडपुडी करता म्हणून. खंय सुडसुडी आसा जी कुडींत तूं सुडसुडी आसाय जाल्यार आत्म्यांत तो तुका आनी म्हाका कितें करता पुडपुडी करता. काय पुडपुडी बरें उतार उड आसलो की तुमकां आयकल्लो. कुडीन कितें जायची सुडसुडी जायची आत्म्यांत आमी कितें जाता शीस तशें आसले गी. पळया जेजूच्या शिसांशांत आमी आयकोवया. माते वाचवांजेला वाचवर 20 आनी 6 वोळ 40 आनी 1 वाच पळय 41 वाच पळयलें कितें म्हणटा. जागे रावा आनी तुमी ताळ्ळेक संपडनाशें मागणें करा. आत्मो तयार आसा तें खरें पूण कूडस कर. जेजून कितें म्हणलें शिसांक जागे रावा म्हणलें. ते जागे रावले गी. ताणें कितें केलें पळया जेजूचें उतार आयकनात. ताणें जागे रावा म्हण कितलें सांगलें पळया हे तितलेंच न्हिदलें. जेजून कितें म्हणलें जागे रावा ताळ्ळें तें सांपडाना अशें मागणें करा म्हणलें वय मू. पळया जागे रावन मागिल्लें जाल्यार तांकां ताळण्यो येता आसल्यो गी. निमाणें ताळणी आयली गी येवना. सोम्यान सांगिल्ल्या प्रमाणे ताळणी आयली गी येवना. पेद्रू 3 पटी ताळणी आयली गी येवना. 12 जाणां शिसांक ताळणी आयली गी येवना. उपरांत ते सोण सोम्यांक धांवले गी धांवनात. कारण कितें ने मागणें करा म्हणटाना ते न्हिदले. न्हिदा म्हणटाना मोगळ बाबडीनो ह्या सारकें जाणा जायची. केन्ना मागणें करच्या वेळार तूं न्हिदताय तुका ताळणी तयार आसा म्हणून चिंत. जेजून सांगलें मागणें करा जाग्यार रावा म्हणल्यार ते न्हिदले. अळे तुमकां ताळणी येता पयलींच सांगिल्लें ताळटलो येता म्हण सांगलें गे सांगो ना. पेद्रू मागीर 3 पटी कितें म्हणटा तो कोण म्हणून हांव नेणा. ह्या मनशाची वळख म्हाका ना. 3रे पटी कितें म्हणटा आपणाचेरच शिराप घालता आनी सांगता ह्या मनशाक हांव वळखाना ओ म्हजो सांगाती न्हय म्हणटा. कशें ताळणी आयले पळय जेजून सांगल्या बरींच मागीर. आमी हांगा देवाच्या उतराक चीत दिना भावार्थाक चीत दिना ह्या आत्मीक जाणव्यांक चीत दिनासतना वेळार ताळटलो तयार आसा. तो सोडिना कांय ना. कितें म्हटलें देवान अळे तुज्या बागलार खंय आसा तुज्या बागलारच आसा. राखोन आसा तुका केदाळा तुका बात्तान घालचें म्हण तो राखोन आसा खंय राखोन आसा. देखून जेजून म्हणलें मागणें करा नाल्यार ताळणी येतली. आनी मागणें करूं ना न्हिदोन पडले. आनी ती ताळणी आयलीच. पेद्रूक आयली 11 जाणांक आयली 12 जाणांक आयली. कोणीय त्या ताळण्यांतल्यान चुकोवंक जावना 12 12 मागणें करच्या वेळार ते न्हिदोन पडले. 40 आनी 3री वळ आयका थंय कितें म्हणटा पळया. आनी परत्यान तो पाटी आयलो तेन्ना शिस न्हिदोन आसलेले ताका दिसले. ते तितले न्हिदेन पिकल्ले. पणस पिकल्लो आंबो पिकल्लो. कशें पिकल्ले म्हाका न्हिदचें म्हण कळिता म्हण पिकचें कळीत ना. जेजू कसो उलयता पळया. खाली न्हिदल्ले मात न्हय खंय न्हिदेंत आंबो गी हे पणस. जेजू कुडीच्या न्हिदे विशयांत उलयता गी आत्मीक न्हिदे विशयांत तांच्या उलयता मोगाळ बाबडीनो. कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलें न्ही गी मनशा पोताक धरतेले जिवेशी मारतेले पूण तो जिवंत उरतलो पूण तुमी मात्र जागूत रावा म्हणलेलें हें ताका समजूंकच ना. ते इतले कुडीच्या न्हिदेंत संवसाराच्या न्हिदेंत पिकल्ले गी सोमी कितें उलयता ते तांच्या काळजांतच वचोना मनांत तांणी घेवना. आज कित्याक थोडी जाणां इतलें मागणें जावन रेतेरी जावन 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 मागीर वायट कित्याक कित्याक वायट कित्याक देवातान पयस खाराण हेंच मोगाळ भावणीन आत्मीक न्हिदेंत आसात. देव कितें उलयता तें आयकना. सोमी कितें सांगता तें समजना. कशें कशें आमकां तुका आनी म्हाका देवसार नाडटा. खंय जागे रावा जय थंय न्हिदयता खंय न्हिदय जय थंय जागे रावयता. फिल्मां टीव्ही मॅच रोसांत तुमी न्हिदतात गे खंय म्हणे न्हिदे जागी रोसांत. ब्रदर विजय केदाळारी म्हणटा देवाचे उतर देवच्या शिकवण्यांत पुरा कडेन न्हीद येता. खंय गाडी चलयतना न्हिदानात खंय न्हीद येता की गाडी चलयतना. न्हिदल्यार कितें जाता तूंय कणीत गाडीय कणीत.
मागीर बरें म्हणटा तो मागीर हॉस्पिटलार डॉक्टर पुरो आसा म्हणून. न्हिदेन कितें जाल्लें तें पिकल्लें. पूण आमी जाणवें पिकाचे, आमी भावार्थांत पिकाचे, आमी सतांत पिकाचे मोगाळ बाबडीनो. आमी न्हिदेंत पिकचें न्हय. म्हणून बूक ऑफ स्वर 9 आनी 10 वाच. प्रवर्ब चॅप्टर 6 वर्स 9 आनी 10 वाच. अळशा कितलो वेळ तूं न्हिदताय? तूं न्हिदेंतलो केतना उठताय? इल्ली न्हीद, इल्ली झेम, विशेवा खातीर इल्लो वेळ हात बांदून रावचें. कितें म्हणटा पयलें? कितें म्हणटा? आळशा म्हणटा. कोण आळशी? हांव आळशी म्हणाची. पळया न्ही जाय की हांगा आळशी कोणाक म्हणटा देवाचे जर तुमी जाणात की. आळशी कोणाक म्हणटा? आमी संवसारी कामांत आळशी आसांव गी. बायलेक पोसोवंक, भुरग्यांक पोसोवंक, घर बांदूंक, परगांवाक वचोंक आमी आळशी आसांव गी. आमी खंडीत ना आळशी ना. संवसारी कामांत आमी आळशी ना. आनी बायबल तुका आळशी म्हणटा संवसारी कामां विशयांत न्हय. जेन्ना तूं देवाचें काम करूंक फाटीं पडटाय थंय तुका आळशी म्हणटा. सोम्याची सेवा करूंक तूं फाटीं पडटाय, देवाचें तर आयकूंक फाटीं पडटाय, ती जिणी जिवंक फाटीं पडटाय, ते तर आमकां कितें म्हणटा? आळशी म्हणटा. संवसारी रितीन आमी आळशी ना. आळशी आसांव गी ना. आतां तुमी सकाळीं येवच्या पयल्या बांगड्या कडी कर दवर नेवनात गी संजेची. हां पळय आमी आळशी ना. घरा आसल्यांक रांदून दवरून आमी रेडी करना आयल्या. आमी पुरो तयार करना आयल्या. मनीस संवसाराक कितलो चिटका लागी तुमकां दाखलो दिता. इल्लो दोळो बंद करा. 1 मिनीट दोळो बंद करा. घरचें फ्रीज दिसता गी. खंय केळीं दवरल्यान दिसतात गी. कापडांतले भांगार दिसता गी. पुरा कशें दिसता पळया. हांगा आसात तुमी दोळे बंद केल्यात जाल्यार पुरा घरची वस्त 500चो नोट खंय आसा पळय. पळय कसो दिसता पळय. आमी अशें संवसाराक चिटका लागी. अमेरिकान तूं काय सोडून येयल्या हांगा दोळे बंद केला तूं पळय दोळे त्या रुमान म्हणजे ते आसा. आळशी न्हय आमी संवसारी जिणयेंत. पुरा आमकां कळिता. सारकें आमी लॉकर नेवना गे आज. सारकें लॉक केला, सारकें बंद केला, पुरा केला. पूण सोम्याच्या कामांत, सोम्याच्या सेवेंत सकाळीं उठून हांगा उतार आयकूंक घेवंक लोक कितलो आळशी पळया. ह्या विशयांत आळशी म्हणटा. संवसारी रितीन आमी पुरा सुडसुडी मात न्हय पुडपुडी आसा पाडयां बरी. जेरेमिया 48 वर्स 10 ऐका. सरेस्पराचेर ते काम करूंक तो आळशी. थंय म्हण जेरेमिया प्रवादे मुखांतरी देव म्हणटा आळशी कोण म्हणून. जेरेमिया 48 वर्स 10 वाच. सर्वस्परचें काम करूंक आळसाय करतल्याचेर शिराप पडूं. हां आतां ऐका. आळशी कोण? कोण आळशी? देवाचें काम उतार वाचूंक, उतार आयकूंक, ताजी सेवा करूंक, तो कितें सांगता तें करूंक आमी आळशी जाता जाल्यार तस जाल्यार मनशाचेर शिराप पडूं म्हणटा मोकळ बाबा भयण्यान. देखून संवसाराचें काम करूंक कोण्णी आळशी नात. 60 वर्सां जाल्यांत गल्फांत रिटायर्ड जावचो टायम जाल्यारय विजा रिन्युअल करा म्हण मागतात. तें तूं आळशे पडना आबा. सोडल्यार 100 वर्सां वरें काम करूंक लोक तयार आसा गी ना. पळय आसा म्हणटात. तुमकां आतां विजा दिल्यार तुमी उडोवन वचोंकात. 55 पार जाली देखून तुमकां दिनात. आतां दिल्यार तुमी उडोवन वेतात पाखाटे लावन. आळशी कोण्णी ना. आतां थोडी सांगतात म्हाका वाचूंक येना, म्हाका बरोवंक येना, कांय येना म्हणटात. दुबय तावणे 50,000 रुपया पुतान ह्या गोवान धाडले म्हणचीत सोडताय तशेंच. म्हाका वाचूंक येना, म्हाका बरोवंक येना म्हण सोडताय गी. कोणाचे म्हणी हात पांय धरन कोणाक म्हणी न्हिदल्याक उठोवन आपण घेवन वेताय वसानाय. कश्यो म्हणी करतो म्हजो पूत गो म्हण प्रूफ करून घेताय गी घेयनाय. येन कोणी आळशी आसात गी. संवसारी कामांत कोण्णी आळशी नात. बँक आगाराक तो मॅनेजर बसोवंक सोडटा ना मागीर दिना जाल्यार. हां आमी आळशी खाली सरेस्पराचें काम करूंक मात्र हांगा आळशी सरेस्पराचें काम करतलो. सेवा करूंक, ताका आयकूंक, ताणें सांगल्या बरी जिये नासतना तो आळशी. ह्या मुखार ऐका. कोणाक बरी न्हीद पडटा ऐका. उपदेशकाचो बूक ऑफ स्वर 5-10 ओळ ऐका. कोणाक बरी न्हीद पडटा ऐका. एक्लेसियास्टिक चॅप्टर 5 वर्स 10 वाच बे. जंय संपत्ती वाडटा थंय ती ग्राशितल्यांची संख्याय वाडटा. कितें वाडटा? खंय संपत्ती वाडटा थंय ग्राशितल्यांची संख्याय वाडटा. ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता शिवाय तिचे वरवीं तिच्या दनयाक कितें फायदो? ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता संपत्ती बट दनयाक कितें फायदो? वावर करतलो मनीस पळया कितें फायदो कितें ताका न्हीद पडना राती. पूण वावर करतलो मनीस उणें जेव वा चड जेव तो सुशेगाद न्हिदता. न्हीद कोणाक पडटा? वावर करतल्या मनशाक न्हीद पडटा.
काल हांव आनी शांती काल न्ही परच्या दिसा ब्रह्मावर आमी गेल्ल्या सायबाराक अनिशाचे एक स्कॉलरशीप करूंक आसलें ते SSPचे तें स्कॉलरशीप करूंक घालें ताणें एक कितले एक 20 रुपये विचारले ताणें तें प्रिंट आवट काडलेल्याक 10 रुपये ताका दिवंक आसले पयले 100 रुपये दिल्ले मागीर 10 रुपये दिवंक बाकी आसले आनी 20 रुपयाचो नोट दिलो ताका त्या सायबाराच्या मनशाक 10 रुपये चेंज ಇಲ್ಲ ಅಮ್ಮ ಚಿಲ್ಲರೆ ಇಲ್ಲ ಅಮ್ಮ म्हळें ಆನೆ ಕಿದೆ म्हटले ಆಯ್ತು ಇನ್ನೊಂದ್ಸಲ ಬರ್ತೇವೆ ಆವಾಗ ಕೊಡಿ म्हटले ಇಲ್ಲಮ್ಮ ನಿಂತುಕೊಳ್ಳಿ ಈವಾಗಲೇ ತಕೊಂಡು ಹೋಗಿ ಹಣ ಜಾಸ್ತಿ ಆದರೆ ಕಷ್ಟ ಜಾಸ್ತಿ ಮಾಡಲಾಗ್ಲೋತು ಹಣ ಎಷ್ಟು ಜಾಸ್ತಿ ಅಷ್ಟೇ ಕಷ್ಟ ಜಾಸ್ತಿ ಅಮ್ಮ ಇವತ್ತೇ ತಗೊಂಡೋಗಿ ಇಲ್ಲಿ 10 ರೂಪಾಯಿ ಇರುವುದು ಬೇಡ ಅನ್ನೋದು ಬಾರಿ ಬರೋ ಮನಸ್ಸು ಯಾ ಸಂಸಾರ ಅಂತ ಯಾಸಾತ್ ಹಣ ಹೆಚ್ಚಾದ ಹಾಗೆ ग्रेस्त मनशाक न्हीद आसा गे म्हाका सांगा एक चूर बागलाचो आवाज जाला पुरो निंगी कोणेय ती कशें हालयला पुरो CCTV राती न्हिदेन ती कोण तो ती कोण पळय रे सगळी रात ताका न्हीद आसा गी तो येतलो कोणी बसून आसा येतलो येवन आसा पण इका न्हीद ना हाका न्हीद ना नवे कार दवरला कोणी स्क्रॅच मारतात गी काराची कोणी बॅटरी काडतात गी पळय रे उकळून कोणी टायरांक वोन वचनात मग ग्रेस्त ताका न्हीद येना कशें केल्यार ताका न्हीद येना ते भितर माजार गुडगुडू करता पूण पळय कोण पळय कामाच्या चोरता गी पळय काबाडूक ते गेले गी पळय ताचें ध्यान खंय आसा खाली त्या भांगाराचेर संपत्तीचेर आसा म्हाका कांय प्रॉब्लेम आसा ती बिलकुल प्रॉब्लेम ना म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना म्हाका आमची मालगणी पूर्व पयलीं आसले तांकां प्रॉब्लेम आसले की एक मॉडल दवरतले पळय मोदाराक मॉडल दवरून बिंदास बरी गरोवणी कित्याक भितर संपत्ती पाल्यां घालूंक तान दुचुना बिरमोत संपत्ती खंय आसची ग्रेस खंय आसचें बंगार खंय आसचें हांगा म्हणटा वावर करतल्या मनशाक न्हीद पडटा सोम्याचें वावर कर देवाचें वावर कर या कुडीचोय वावर करतना तुका न्हीद पडटा म्हणटा देवाचें उतर पूण आज न्हीद कित्याक पाड जाला जायत्यांची ग्रेस्काय वाडल्या बंगार वाडल्या आस्तबदीक वाडलां 24 वरां ध्यान खंय आसा त्या संपत्तीचेर कोणी लुडटा गी कोणी व्हरता गी हांव चिंतना अम्मानी कशी न्हीद पडता गी म्हणून न्हीद पडात गे ताका बारीक कश्ट हर एका मनशाक पळयतना दुबाव तो कित्याक आयलो ती कित्याक आयली आनी आतां घाला चड्डी गँग चड्डी गँग शिशी कुमार तो कोण चड्डी घालून आयला तो बिर्मो चलोवन वते आसा वाटेर हांकां न्हीद पडना कित्याक भितर आसा पटली त्या खातीर न्हीद पडना तुमकां पडटा गी केदळा न्हीद पडटा दिसाक न्ही निमाणे परत्यान ते आमी आयकोवया वेळ जालो म्हणून बुका पाटयो बाय ती पयली वाचल्ली वळ परत्यान आमी आयकोवया प्रवर्ब 3:24 परत्यान आयका तूं न्हिदूंक वेताना भिवूंसो नाय तूं विशेव घेताना तुजी न्हीद स्वादीक जातली कशी जातली देवाची स्तुती करा देवाक महिमा दिया ताजी उतरां आयका आनी मोगाळ भावा भयणीनो दिसाक ताका अर्गां दिया होगलाप दिया आनी ताजें वावर करा ताजी कामां करा रातीक आमकां कितें दितलो तो सुशेगाद बरी न्हीद दितलो स्वादीक न्हीद दितलो त्या न्हिदेन तो भिरांत हाडचो ना फाल्यांची खंत हाडची ना या कसलेंय चिंत आप तुका न्हिदेंत दसूंक येवचें ना स्वादीक न्हीद दितलो मात न्ही दुसऱ्या दिसा परत्यान तो कितें करता बरी भलायकी दिता तो तुका उठयता तो तुका सांबाळटा आमी एवढो लायकले आमचो देव न्हिदाना तो झेमेना तुका आनी म्हाका राखच्या खातीर तुका आनी म्हाका सांबाळच्या खातीर तो जागो आसा आमी ताजे सांगता जागे रावया शिसांबरी आमी आत्मीक न्हिदेंत वेचे नाका कित्याक जेजून म्हणलें न्ही की ताळटलो ताळण्यो येतल्यो त्यो येवंक आमी दिवचे नाका मोगाळ भाव भयणीनो सांपावलो सांगलेलें आमी आयकलां न्ही की होडोल आमी ते उतार आयकलें न्ही की आमी उजवाडाची झुजाकावाच्या नेश्यां आमी न्हिदचो वेळ न्ही न्हिदेंतलो उठचो वेळ जालो आनी आमचें तारण लाग्गी आसा म्हणटा तो ते सतमनचे वेळ जालो म्हणटा आमचो तारण कोण जेजू क्रिस्त तुजो आनी म्हजो तारक आनी जैत तो जिवीत घेवन आयला देखून आमी जागी रावया ताका महिमा दिवया हेच भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां फावो करून दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.